पोर्तुगीजांनी मोडिल्ल्या देवळांचो अभ्यास करपाक नेमिल्ल्या समितीचो अहवाल तयार आसा. अहवाल मुखेलमंत्र्याक सादर केला अशी माहिती पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली. मोडिल्ल्या देवळांचे एक स्मारक देवूळ बांदपाचो प्रस्ताव समितीन दिल्ल्याचे फळदेसायान सांगले. पोर्तुगीजांनी मोडिल्ल्या देवळांच्या पुनर्बांधणे खातीर सरकारान नेमिल्ली समितीचो अहवाल तयार जाला. समितीन हो अहवाल मुख्यमंत्र्याक सादर केला. स्मारक मंदिर म्हळ्यारच आमकां दिस इज वन ऑफ द सजेशन फ्रॉम विच हॅज कम फ्रॉम समिती द कमिटी विच वॉज अपॉइंटेड टू फायंड आउट आमची देवळां कितली मोडली आजी. तांणी सगळ्याक वचून म्हणजे पर्सनल विजिट्स केल्ले आसात. परत ताजे संदर्भ पळयल्ले आसा. आर्कायव्जांतल्यान ताजे रेफरन्सीस घेतिल्ले आसात. एंड दे हॅव असेंबल्ड ऑल दी डेटा कनेक्टेड टू एनी ऑफ द साइट्स विच वी हॅड रिसिव्ड. Beyond that, they were authorized to go other places also by their own. Okay. But altogether, what they have gathered the information before coming out of that, we are not going to, because that report which is submitted is placed before the Honorable Chief Minister. And Chief Minister Magir to सगळ्यांक सांगतलो, I do not want to open up. Okay. The only thing, slightest thing that I would say that they have one point in that. की एक स्मारक मेमोरियल टेम्पल म्हणजे स्मारक मंदिर बांधले जर जाय जाल्यार वी कॅन गो अहेड विथ दीस न्ही. सो गव्हर्मेंट मे एक्सेप्ट इट ऑर वट एवर इट इज. दीस इज वन ऑफ द ओपिनियन दे हॅव रेज्ड दॅट वी कुड स्टार्ट एज वेल सेइंग दॅट स्मारक टेम्पल स्मारक मंदिर कुड बी बिल्ड. देवळां पुनर्बांधणी समितीचो अहवाल तयार. पोर्तुगीजांनी उद्ध्वस्त केल्ल्या देवळांचो अभ्यास अहवाल तयार. तज्ञांचे समितीन अहवाल सादर केलो मुख्यमंत्र्याक. पोर्तुगीजांनी हजारा परस मायज देवळां मोडिल्ल्याचो अहवालात दावो. मोडिल्ल्या देवळांचो आंकडो मायज आशिल्ल्यान सगळ्या देवळांची पुनर्बांधणी अशक्य. हे सगळ्या मोडिल्ल्या देवळांच्या जाग्यार एक स्मारक देऊळ बांदपाचो समितीचो प्रस्ताव. दिवाडे जुव्यार जुन्या सप्तकोटेश्वर मंदिराच्या पुनर्बांधणेची समितीकडेन सुचोवणी. हे विशीं पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले की हे अहवालाचेर मुख्यमंत्री अधिकृत भाष्य करतलो. स्मारक एक्झॅक्टली म्हणून कितें आता ते आम्ही डिस्कस करतो. आणि सर रिपोर्ट इज नॉट सप्तकोटेश्वराच्या देवळाची पुनर्बांधणी तीच जावची म्हणून पयलींच्या जाग्यार बी अशें ना ते सगळे विषय आसा न्ही ते आत केले जाल्यार मागीर सीएम कितें सांगतलो. ती कमिटी आमची सीएमा बरोबर बसपाची आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर समीप नार्वेकर.